आमकां जशे अटॅक केला आमच्या फिशिंगाचे आणि सगळे मार्केटातले नुसत्यात वचपाचे तूं बंद केला आयज आमी एक त्रासा वचपाक पडले आयज आमचे सगळे नुस्त्या बोटीचे कुस हे पिडे जाता हेची जबाबदारी कोण हे नुस्त्याचे फारी पळय हे डॅमेज भोगतलो कोण आयज आमचो बोटकार ओनर डिझेल घालपा पादीचेर जाला आयज हे पादीचेर हे त्रास काढून आयज गोवर्मेंट आमकांच हेल्प करपाचे सुवातेर आमकां गोवर्मेंट अटॅक करता आणि आमचे सगळे पॅरिशेबल आयटम बंद करता ही फॅसिलिटी ना कांयच हेजेर आमकां मेळना सारकें आनी तितूनच आनी हे वर्सा सिजन अशें स्टार्ट जाला एक सुंगट आमी मारपाक पावना हे फिशींग बोटे हे बोटकार भाव आनी तेजेरूच आमकां ती नेट लायसन्स फिशींग लायसन्स हे सगळे भरपा लागता टायम टू टायम आमी भरताय जावं फिशींग आयज हो तिसरो म्हयनो आमकां बोटी बंद आहाय आमचे ना कोण फिशरी डिपार्टमेंट येवन आमकां विचारना बाबा तुमचे प्रॉब्लम कितें आसा कांय ना आनी तेजेर इतले त्रास काडटा आसतना आयज ते हेचो हो इशू हाडला आनी हें सगळें करचें म्हणटा हें भरचें तें भरचें म्हणटा जाल्यार मातशें तरी चिंतप जायना म्हणचे आमी बोटकारान आनी जिवपाचें ना फिशरमॅनान जिवप ना म्हणचे फिशरमॅनान आनी मुखार आनी आमचें लायफ कितें आमी काबारूच तर आं हो इंडस्ट्री वाडपा जाग्यार हो इंडस्ट्री सकयल काबार जायत वयता पूण आनी मागीर कितें ही फॅसिलिटी आसा ती फॅसिलिटी आसा ही स्कीम आसा ते कांयच ना हें सगळें फकाण कशें जालें आमचें जेन्ना म्हाका गरज हांव आतां त्रासान आहा तेन्ना चोवपाक आमकां कोण येना आनी हे ते स्किमी दिवन आमकां कितें करूंक कोत्ताय ह्या वास्को फिशींग जेटीचेर पुलीस आनी फिशरी डिपार्टमेंट येयले आनी आयज बॅरिकेड्स घालून आमच्या नुस्त्याक जे आमी मार्केटान वताले व्हरपाचे आसले ते बंद केले आयज जशे अशें दाखोवन दिता हो आयज कायदो जसो एक कंट्री अटॅक कोत्ता सकाळ फुडें वोसोन हो डायरेफेन युनिफॉर्म करनासतना आनी अटॅक करून कंट्री कब्जा कोत्ता ते भाशेन आयज आमची फिशींग जेटी हें जे फिशींग जेटी न्हू ही फिशींग लँडींग टॅम्पररी जेटी हेजेर येवन तेणी अधिकारी आयज घेयला हांव म्हणटा गोवर्मेंटांनी ह्या गोवर्मेंटान आमकां फावो ते भाशेन फॅसिलिटी दिवपाक जाय आनी फॅसिलिटी दिवन प्रॉपर जेटी दिवपाक जायो आनी प्रॉपर जेटी दिवन आयज ह्या गोवर्मेंटान ही कब्जा करूं जाताली आरे पयलीं सद्या ह्या गोवर्मेंटाक अधिकारीच ना ह्या गोवर्मेंटाक फिशरी डिपार्टमेंट अधिकारी ना हाडून आमकां हे भाशेन अटॅक करून आमचें नुस्तें बंद केलोलें आयज आमी हांव हे लोकां मिडियाक हेजेर सांगता आयज आमी जे एक मनीस एक बोट ती धाकटी जावं व्हडली जावं ती रेजिस्टर फिशरी जालोली आहा वय जालो ना रवी जालोली आहा आनी गोवर्मेंट आनी कितें बरें म्हणटा आमकां आरे आमचे नुस्त्याक धाकटे आमी चार पांटी पांच पांटी टॅम्पोन घेता मडगांव वयता तेजे मडगांव आमकडे पयशे घेता ओराकोंतान आनी आयज गोवर्मेंटान हेवूय चिंतला की आमकोडच्यान पयशे घेवप कसली दादागिरी हे आयज गोवर्मेंट हे भाशेन तर आयज आमकां कोत्ता न्हू बारीक फिशरमॅन गोंयकार भाव भयणां कोणूच नुस्त्याचें भाशेन गोवर्मेंटान केलें आयज आमी तिनूय सेंटरां हांये मॅडम डायरेक्टराक ताका एक मशीन आहा एक आमचे म्हणटा दूख ना आयज ते वेगळे हांवें सांगले आमचें नुस्त्याक किंवां कुसता हे नुस्त्या कुसता आमचे नुस्त्या कशें पडलेले आहा आयज आज 10 वरां सुमार जाली आयज नुस्त्या तशें पडलेले आहा आयज ते कुसपाक कुसल्यार देखून ते कांयच ना पळया मिनिमम बेश्टें कितें बरोवपाचें हे आदी कोत्ता वयता आयज पासून कोण ना फस्ट एंड फॉर्मस्ट म्हणटा ते अशें आयज गोवर्मेंट इज अ फेल गोवर्मेंट इज अ फेल टू गीव अ प्रॉपर जेटी इन वास्को काडला आमकां पयशे बी बोर म्हणटा ते तेणें पयलीं आमकां कन्सिडरेशनाक घेवन जालें न्हू एक मिटींग घेवन जालें आमचे कडेन थॅरपेंत सारके येवन अटॅक केल्ले भाशेन सकाळ फुडें तेणी पुलीस गायले बंद केले आनी आयज नुस्त्यांक सगळे आपले पिड्यार जाता ती डायरेक्टरान कितली रिक्वेस्ट केली ती आयकोपाकूच कोण उरलो आतां लुकसाण कोण भरतलो गोवर्मेंटान हेजे बरें चिंतचें